The second Wari of Devki Krishna Varkaris from Marshall begin today, with 65 devotees taking darshan of Sri Devki Krishna and Lord Vittal before proceeding to Pandharpur. The Varkaris will walk 352 km on this spiritual journey. आज आम्ही देवकी कृष्ण पायीवारी मार्सेल या आम्ही आज पंढरपुरात वयता. आज 20 तारीख ते 2 तारीख पर्यंत जे आम्ही 12-13 दीस आम्ही चलत पंढरपुरात पावतले. मदीं दनपारचो सकाळचो रातचो हे आमची ठिकाणां आसा ती सगळी फिक्स जाल्ली आसता. आनी आमच्या भितर सगळे तरणाटे ते सादारणचे 25 वर्सां पर्यंत ते 70-75 वर्सां पर्यंत सगळे सहभागी जाल्ले आसा. आनी मोठ्या उमेदीन आज आमी हांगासून माशेलांतून भायर सरलेले आसा. आनी वयता थंयसर महाराष्ट्र जावं कर्नाटका जावं गोंयांत आमचो वयता ते वाटेर बरे आदर जाता. हांव 2 वर्सां जाली वारीक वता देवकी कृष्ण पायी वारी माशेल. आमी जवळ जवळ 13 दीस जाता पूण हे सगळे आमचे माऊली बरोबर सगळे चलता देवाचो नामघोश करीत वयता. सो हे 13 दीस आतां कशें वता ते सगळे तो परमेश्वर आमचे कडल्यान सगळे घडोवन हाडटा. आमच्या ह्या वारी बरोबर जवळ जवळ गोंयांतले सगळ्या वाठारांचे लोक आसात. जवळ जवळ ह्या वारीक आमच्या आज 65 लोक आमी माशेलांच्यान आज आमी भायर सरल्या.